देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तां सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान देवाचो तूं मोग कर. सर्वेस्पर एकलोच तुजो देव आनी हांव कितें सांगतां ती उतरां तुज्या काळजांत खंचय म्हणटा आनी ही उतरां तुज्या भुरग्यांक न्हिदताना, उठताना, जेवताना, वाटेर चलताना, हर एका घडये ह्याच विशयाचेर तांचे लागीं तूं उलय. तुज्या दारवंतार ती नेटोवन दवर. तुज्या हाताक ती बांद, तुज्या कपालार ती नेटोवन दवर. हें सगळें जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलां, देवान आमकां सांगलां. ही आज्ञा देवाची जावन आसा. पूण आज आमी क्रिस्तांव म्हणटा, जेजूक वळखातांव म्हणटा, जेजूचे पाटलावदार म्हणटा, आमी बावार्थी म्हणटा आनी सगळें आमी करता, मागणे करता, उपास करता, हर एक आमी करता. पूण तुज्या घरा भितर कितें उलोवणें जावन आसा? आज आमच्या कुटुंबांनी कितें उलोवणें जावन आसा? आमच्या भुरग्यांक आमी कितें शिकोवन आसा? आज जेजू क्रिस्त सांगता तुज्या भुरग्याक पयलें देव कोण म्हणून शिकय. देवाच्या विशयान तूं जाणवाय दी. देव कोण? देव कोण दाखयचें जाल्यार पयलें तुवें जियेचें. जर तर तुका कळीत ना जाल्यार तूं भुरग्यांक कितें शिकोवंक शकताय? आमी आज भुरग्यांक कितें शिकता? शीक, शीक, शीक. कित्याक? शिकून बरें काम जायचें, दुडूक तुवें घेवचें, सेटल जायचें, ह्या संवसारान सेटल जायचें. कोणें सांगलें? आज मुजी ती मनशाची जाणवाय जावन आसा. पूण देव सांगता ह्या संवसारान न्ही तुका सर्गीच्या राजाक सस्तीक जिवीत दिवंक हांवें तुका रचलां. आज आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवन आसा. हेंच तूं कर. कित्याक? आमच्या काळजांत दुडवाची आशा खंचोवन आमी दवरल्या. पूण देवाचें उतार सांगता तुज्या काळजांत देवाचे उतार खंचोवन दवर. आज जायत्यो रिती आमी करता. कित्याक? ह्या संवसाराचें सगळें जडूंक. आज आमच्या घरांनी आमी तेंच देख दिवन आसा. आज आमचें घर सोबोवन आसा खंयच्यान ह्या संवसाराच्या खंयच्या खंयच्या सोबायेंत आमी सोबोवंक आशेता. देवाच्या उतरांनी सजोवन आसा गे. देवाचे उतार आमकां नाका आज. देवाचे उतार आमी कांटाळटा आज. देवाचे उतार केवल आमी संवसाराच्या गरजांक, आमच्या गरजांक, कुडीच्या गरजांक आमी उपयोग करनासा. आनी आमच्या भुरग्यांक ते आदर्श आमी दिवन आसा. उठताना, बसताना, जेवताना, न्हिदताना आमी उलोवचें केवल ह्या संवसाराच्या आनी संवसाराची देख आमी दिवन आसा. संवसार आमच्या भितर भरला आनी देव सांगता दुडवाची आनी देवाची सांगाता तुमकां साखरी करूंक जायना. जर तर दुडवाची साखरी करतात जाल्यार आमी नासाच्या वाटेर आसा म्हणून अर्थ. दुडू जाय म्हणून आमी जेजू फाटल्यान येता जाल्यार आमी नासाच्या फाटल्यान आसा म्हणून अर्थ. थंयसर जेजू क्रिस्ता लागीं तो एक बापय एका भुरग्याक हाडटा, मोरलूक लागल्या म्हणून हाडटा. आनी तवळ जेजू थंयसर म्हणटा, नश्टे संतते, अविश्वास तुजे थंय आसा. केदोळ पर्यंत तुका हांवें सोंसून व्हरचें म्हणटा. आज आमकांय पळोवन तेंच म्हणटा. कित्याक? कित्याक आमच्या भुरग्यांक कितें जालां? आज क्रिस्तांव कुटुंबांत जायते कित्याक सैतानाचे कुतंत्र चलून आसात. कित्याक देवाचें राज आमकां पळोवंक जायना? कित्याक पवित्र आत्म्याचें चलोवणें आमकां पळोवंक जायना? कित्याक? कित्याक आमचें थंय अविश्वास भरला. आज आमी सगळें करनासा पूण आमी नव्यान जल्मल्या गे. आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा गे. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाला आमी चलून आसा गे. सर्गीचें राज ना, पवित्र आत्मो ना जाल्यार नवें जिवीत ना. आज जेजू क्रिस्त परत आमकां जागोवन आसा. जर तर तुजें थंय बावार्थ जेजू क्रिस्ता थंय ना जाल्यार खंडीत आमचें बावार्थ व्यर्थ जावन आसा. तुजो बावार्थ केवल संवसारापासून संवसाराच्या गरजांपासून जेजू थंय दवरल्या जाल्यार तो व्यर्थ जावन आसा. पूण तुजो बावार्थ जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक मेला, पुनर्जीवन जाला, बापाच्या उजव्या कुशीक बसला आनी परत म्हाका आपूण व्हरूंक येता. असलो बावार्थ तुवें दवरून बरवसो दवरून तूं जियेताय जाल्यार खंडीत तुका सस्नीक जिवीत आसा आनी आमचीं कुटुंबां नंदन जातात. आमेन.